नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. सोंपले 15 दिसांचे विधानसभा अधिवेशन. सत्ताधारी विरोधकांच्यो मेस्तुरात प्रतिक्रिया. राणा दोंगर काबार केल्यात. कशें मेळटले माटोळेवरी बजेट. विरेश बोरकाराचो मोदयेचेर थीक प्रस्न. एसटी कम्युनिटीक 2011च्या सेन्ससाच्या आदारार रिजर्वेशन दियात अशें मागलें, पूण अजून जालो ना सेन्सस. हाचोच अर्थ तुमी 2027त एसटी कम्युनिटीक दिवचे नात रिजर्वेशन, म्हणटा कॅप्टन विर्याटो. गोवा मराठी फिल्म फेस्टिवलाचे उक्तावण. डॉक्टर मोहन आगाशेचो भोवमान. दर्जेदार कोंकणी आनी मराठी मुवीज पळोवपाची सिनेमोगींग संद. खबरो विस्तारान. माटोळेक फळां फुलां जाय पडटात. रानां दोंगरूच काबार केल्यात जाल्यार माटोळी वरी बजेट कशें मेळटलें. विरेश बोरकारान मुद्द्याचेर थीक प्रस्न विचारला. अधिवेशनाचे समाप्तीचेर जाप दितना विजयान सांगलें, आपणाक जापो मेळ्ळ्यो नात जाल्यार बाबूश फळदेसायान आव्हानूच दिलें की 90% सोडातूच कुमदाचे सुवातेचेर लाव घेवपी 50% आसात अशें लेगीत दिसून आयले जाल्यार बील चालीक लावचे नात. अधिवेशनात मुख्यमंत्र्यान मांडिल्ल्या बजेटाचें माटोळेवरी बजेट अशें वर्णन केल्लें, पूण विरोधकांनी तेका चिप्साचें पाकीट म्हटलें. कोणें बोमाडो म्हटलो. अधिवेशन सोंपलें. विरोधक सत्ताधाऱ्यांनी आपल्यो रिएक्शन दिल्यो. विजय सरदेसाय आनी काँग्रेसवाले आदी लोकांक वचून मेळ्ळे. लोकांचे गाराणें आयकून ते विधानसभेंत मांडपाचो तांणी यत्न केलो, पूण विरेश बोरकाराक सीएमाचें बजेट शेवट मेरेन माटोळीवरी दिसलें ना. कित्याक ते आयकात तेच्या तोंडांतल्यान. सद्याचो तो बजेट आसा तो बजेट इन्फ्लेटेड दिसलो, अनरियलिस्टीक दिसलो आनी प्रत्येक वेळ आमी तेंच सांगताले माटोळी न्हय ती माटोळी आसली नाल्यार सगळ्यांक प्रत्येक जाणांक मेळटली. आनी आयची दिसान तुमी पळयता आसतले आयज दोंगर शेतां भाटां ही काबार जाता. माटोळीची जी सामग्री आसा जी सगळी माटोळी आमी चवथीक वयर लायता ती ह्या दोंगरांतल्यान येता. सो हे दोंगरांतल्यान जी माटोळी येता ती आमी वयर लायता. सो हे दोंगर आयज काबार जाता. सो हो जो हांवें एक झिरोआर मेन्शनूय घातलेलो की माटोळी उरतली काय कितें काय आमी आर्टिफिशियल माटोळी लायतली फुडले हितून. सो हो एक खूब इम्पॉर्टंट इशू आसा. तशेंच आमी पळयलें की ह्या विधानसभे सेशनान आमचो एक मोठो मुद्दो जो आसलो तो पर्सन ऑफ नो ओरिजिन. तो मुद्दो जो आमी रेजोल्युशन घातलेलें त्या रेजोल्युशनाक जो मुखेलमंत्री आसा त्या मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हें डेफिनेशन ऑलरेडी आसा. पर्सन ऑफ नो ओरिजिन कोण तो ह्या सेशनाक क्लियर जालो आनी हेंच डिमांड घेवन आमी फुडें एमेंडमेंट जो कायदे कितें आसा ते आमी प्रत्येक वेळा घालतले. हेज्या पयलूय घातले आतांय घातल्या. तशेंच आमी जे नेम चेंज जे हितून तो भास केले आनी तितूनय मागले की पर्सन ऑफ नो ओरिजिन ही डिफायन जावपाक जाय, हें येवपाक जाय म्हणून. तशेंच आमी पळयलें की टीसीपीच्या अंतर्गत कितलेशे लँड यूज चेंज जाता, करेक्शन्स जाता जावं बाकीचे इश्यूज जो घडलेले आसा हेय आमी हायलायट केले आनी कशे हे जे प्रोजेक्ट आसा ते अप्रूव करता कशे विथआउट इन्स्पेक्शन अप्रूव करता हेय आमी एक्सपोज केले. प्रश्नांचो जातो म्हाका मेळना, पूण जितले लोकांचे इश्यूज रेज करून हावजान ट्राय करप हे हांवें म्हजे सायडीन प्रयत्न केलो. आतां हे इश्यूज जे म्हाका एश्युरन्सा मेळ्ळा, खूब कडेन एश्युरन्सा मेळ्ळा, हांव खुशालूय आहा, पूण ती जातली म्हणून गॅरंटी ना. ती फॉलोअप करूंक जाय, ताजे वर्बेटीन रिकॉर्ड घेवंक जाय, सरकाराक कात्रेन वचून घेवंक जाय. सरकाराक कात्रेंतलो कसोच सोडप ना. हें आमचें कर्तव्य जाता, हें आमचो धर्म जाता, ऑपोजिशन आनी तें हांव करीत रावतलो. एक जाला एक जर सारांश घेतलो जाल्यार 18 दिसाचें सेशन जें गेल्या वर्सा आशिल्लें तें 15 दिसांनी जाल्यार सेशन कमी जाता. दुसरें म्हणल्यार कायदे जे पास केले, बिलां जी पास केल्या ही कमी डिस्कशन जावन फक्त एक लास्ट बील जें आतां हावस कमिटीक गेलें, सिलेक्ट कमिटीक गेलें. हें जर सिलेक्ट कमिटीक वचना जाल्यार उरिल्ली मॅक्झिमम कंटेन्शियस कंट्रोवर्शियल कायदे लायक ते लेजिस्लेटीव डिप्लोमा जो म्हणल्यार कमुनदादीच्यो जमनीचो आशिल्लो ही हे कायदे डिस्कशन जावपाची गरज आशिल्ली. कित्याक ही गांवकारी जी आमचे गोंयकारपणाचो आधारस्तंभ होच काबार करपाचें हें कायदो हाडिल्लो. हो तांणी बुलडोज करून आपल्याकडे मेजॉरिटी आसा म्हणून केल्लें आहा, हें वोट बँका खातीर केल्लें आहा आनी लोकांक हो कायदो कोर्टान उरपाचो ना. हो कोर्टान कायदो कोसळटलो आनी लोकांक ते कानान घालतले. इलेक्शनाचे पयलीं हे सगळ्यो गोश्टी गेमी ते करतात.
खूब वर्सां ते करीत आहात. लिगलायझेशन आनी खंयचे जमनी तुमी खाल्या त्यो पोचयतात हे सगळे सांगप मतां घेवपा खातीर, कित्याक गोंयकार हांचेर भिटिल्ले आहा. गोंयकारांक हांची उजवण आयल्या, हे चोर म्हणून फामाद जाला. आनी कसलीय वस्त करप्शन सारकें भरमसाट वयर पाविल्लें आहा. कोणाकूय कितेंय करूंक मेळटा हे प्रदेशांत अशें आमचें रेप्युटेशन जालां. हांगा लिकर स्मगलींग फूल चल्लां, ड्रग्स फूल चल्लां, पुलिसेन एकावंटेबिलिटी ना. जे कोण मेले, सर्वसामान्य मनीस मरता तो कोणा खातीर मेला ताजे खातीर अकावंटेबिलिटी ना. हे सगळें जेन्ना एक्सपोज जालां तेन्ना आतां सरकाराच्या पांयाचे सकयली जमीन नाच जाता हें पळोवन ताणें आतां वोट बँक आपली राखपा खातीर असले कायदे हाडिल्ले आहा. I think the session was a very successful session because important bills basically got passed, which is more important towards the which will benefit the people. Even other bills, Bashinde, and especially as far as your portfolio of questions. That's the reason what I'm saying, especially unauthorized construction, then regularizing on communal level, and then regularizing on LRC. So these basically will help thousands of Goans. गोंयकारांक जर जमनी दितात कोणाक प्रॉब्लम ना. ज्यो 80% मायग्रंट आसतले जे कोमुनदादीच्यो लँड हडप केल्या तेंचे म्हाका दिसना 80% कोमुनदादीच्या लँडाचेर नगर वसाक, जुमारी नगर वसाक ना तुम्ही एक कडेन भागान एखादे वेळी आसतले, पण सांग्या भितर 2% लोक पसून हे भायले नात. म्हणजे सांग्याचो जर विशय घेतलो जर जाय जाल्यार 98% गोमंतकीयांक ही घरां मेळिल्ली आसात. कोमुनदादीचेर आसात ती गोमंतकी आसात, मूळ गोंयकार आसात, भुमिपुत्र आसात, जांचे कडेन स्वताची जमीन नाशिल्ले अशे लोक आसात. आतां आनी खंय एक कॉलनी जाली आसतली आनी त्या जाग्यार तुमी दाखयतले की ही जी जागा आसा ती हडप 80% केल्ली आसा. पूण एकूण जेन्ना तुमी सगळीं घरां घेता, आय एम व्हेरी शुअर 90% ऑफ दी पीपल हू आर बेनिफिशरीज ऑफ दीस डिसिजन will be 90% गोमंतकी आसतले. जर 90% मायग्रंट असल्यार तुमी हे बिल फाटीं घेवपाक हें करतले? 90% मायग्रंट आसले फाटीं घेतले सरकार. तुम्ही दाखयात 90% मायग्रंट खंयचे आसा ते गोमंतकी म्हणते आमी प्रूव करून बिगर गोमंतकी 90% आसल्यार कित्याक करपाक जाय? आमी सरकार कित्याक चलोवपाक जाय की अशा लोकां खातीर आमी काम करता? आनी तेच पॉलिटिकल आशिर्वादाच्यान पॉलिटिकल आशिर्वाद जावचे ना. तूं एखादे वेळ खंयची कॉलनी दाखयतलो आनी ही 90% म्हणटलो न्ही. एकूण जे बेनिफिशरी गोंयान भितर आसात तातूंत भितर जर 90 न्ही 50% पसून असले जर जायत. एसटी कम्युनिटीक 2011च्या सेन्साच्या आधारार रिझर्वेशनां दियात अशें आमी मागिल्ले, पूण आमी परत सेन्सस करतले आनी उपरांत रिझर्वेशन दितले अशें भाजपा म्हणटा. हाचोच अर्थ तुमी 2027त एसटी कम्युनिटीक रिझर्वेशन दिवपाचे नात हें सिद्ध जालां. आयकात दक्षिण गोंयचो आमदार कॅप्टन विर्याटोक कितें सांगपाचें आसा तें. एसटी कम्युनिटी होच खरो नीज गोंयकार. 5000 वर्सां आदीं ते गोंयांत राबितो करून आसात आनी 200-300 वर्सां आदीं आयिल्ले लोक ताची डेस्टिनी निश्चित करतले. हो एसटी कम्युनिटी वयलो व्हडलो अन्याय. कॅप्टन विर्याटो बारेटोन सणसणीत आरोप केला. See, the ST community, I always say, Niz Goinkar. They are the only original inhabitants of Goa. 5,000-6,000 years back. Because this is what the research is showing. What the writers have written about it. And imagine, today, the others who came 300-400 years back, they are going to decide the destiny of ST community. अन्याय on the ST community. Today whatever Goa is, when we say Goa, beautiful Goa, hills or forest or agricultural land, or low-lying fields or rivers, this was all preserved and protected by the ST community over centuries and thousands of years. And today they are asking for their legitimate right. And we are dilly-dallying. Now the good thing is, last August, 2nd of August, based on the manifesto that Congress had promised to the people and especially the ST community, that we will ensure ST community in Goa gets 10% reservation by reorganizing and that is Representation of People's Act, by amending that. Now, to prepare a bill, it takes months. You just can't prepare a bill within 2 or 3 days. Because it has to be aligned within the boundaries of the constitution.
So on 2nd August last year, I placed a demand on the floor of the parliament that ST community should get reservation. And on 5th, that is in between, there was Saturday, Sunday. That means there were only 2 days. 5th, they placed the bill in parliament. That means the bill was ready, but they never wanted to place. They wanted to delay, dilly-dally, make the ST community dance, show them carrot, exploit the ST community for votes. Anyhow, they placed in the interim budget session, that is 5th August. In November, 25th November, the budget session started. They were not bringing it, they were not listing it or tabling. Finally, on 17th December, when it came for discussion, Shri Rahul Gandhi sent a message through the chief whip that Captain will be the lead speaker for ST community, for the bill. And I spoke from my heart, emotionally. After that, on 3rd June to be precise, government says that we will now do census based on they came under pressure because Rahul Gandhi had told we will do census across the country, come what may. He came under pressure, Narendra Modi, because of Bihar elections. And then third, he said there will be census which will complete by March 2026. Then what happens to the reservation of the ST community? By saying it is on census, because in the bill we had demanded reservation should be based on the 2011 census. Because you had frozen the census from 2020. Now by saying you will do census, that means you are not going to give reservation in the 2027 elections. You have not even introduced the bill in the Rajya Sabha. Why? Both are independent. When it was introduced in Lok Sabha, you could have introduced it in Rajya Sabha. Somewhere they are planning to deny the legitimate rights of the ST community. So this is, I have opened up and told, I accuse the BJP of systematically denying the rights of the ST community. लोकांकडेन सोंपेपणान संवाद साधपा खातीर कोंकणीचें गिन्यान आनी थळाव्या गांवांची वळख आशिल्ल्या गोंयकारांकूच राज्यांत पोस्टमॅन आनी पोस्ट ऑफिसर म्हणून वेंचतात, कॅप्टन विर्याटो फेर्नांडीसान म्हटलां. महाराष्ट्रा सारकिल्ल्या हेर राज्यांतल्या अधिकाऱ्यांक गोंयांत ही पदां कशी कितें मेळटात असो तांचो प्रश्न. कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस. Happened since the last 1 year. I have been making a lot of noise, raised it in parliament, I have raised it in the state. This is regarding the recruitment of postmen from Maharashtra to man the post offices in Goa. पळय, आमच्या गोंयान भाशा कितें? कोंकणी. सो जो पोस्टमॅन येता, गांवांनी वेता, घरांनी वेता, ताका कोंकणी येवपाक जाय, तो लोकल आसपाक जाय. कित्याक इम्पॉर्टंट? मनी ऑर्डर येता, सरकाराच्यो स्किमी येतात, किसान पत्र म्हूण स्कीम आसा, इन्शुरन्स स्कीम आसा, खुबशे आमचे ते दुसरे इश्यूज आसा कन्सर्निंग DSS आनी अशे खुबशे इश्यू. सो द पोस्टमॅनाक लँग्वेज येवपाक जाय, शूड बी प्रोफिशियंट इन लोकल लँग्वेज टू एक्सप्लेन टू द पीपल. अशें आसा. एक ट्रस्ट जाता बिटवीन द पीपल, विलेजर्स एंड द पोस्टमॅन. आतां जाता कितें? गोवा इज अंडर द महाराष्ट्र सर्कल. सो आमी अंडर महाराष्ट्र येता आनी सद्या 100 पोस्टमॅन महाराष्ट्र एकाच रिजनांतले सिलेक्ट केल्या. बीड, सांगली आनी त्या सायडींतले सोलापूर, कोल्हापूर थंयचे हाडले आनी गोंयांत घाल्या. आनी आमचे पळय पोस्टमॅन आशिल्ले तांकां ते सांगतात की यू आर लायक कॅज्युअल लेबरर, यू वील बी चेक्ड आउट नाव. नाव हांव वेंट टू Delhi. We went to the Ministry of Telecommunication where these post offices come. I spoke to the topmost officials. They told that your demand is correct. You should have a dedicated post office for Goa and the postman selected should be from Goa. They agreed with me ki local language aspak jay, postman has to communicate. ताणें आनी एक सांगलें, सरप्रायझींग इट केम फ्रॉम देम, दॅट महाराष्ट्राक जे पळय सिलेक्ट जाता ते 100 जाल्या आनी आनीकूय जाल्या, दे ऑल्सो नो उमक्याच रिजनांतले सिलेक्ट जाता इन महाराष्ट्रा. दे कम टू गोवा, येस आय एम रेडी टू गो टू गोवा, आय एम रेडी टू गो आउट ऑफ स्टेट. आनी 1 वर्स जाता म्हणसर ते सांगतात वी वॉन्ट टू गो टू महाराष्ट्र, बॅक टू आवर विलेज, म्हजो हो बरो ना, तो बरो ना, म्हजी फामील थंय आसा. तर दे कम ओन्ली दॅट टू क्रायटेरिया हांवें भायर सर्व केला. पण गोंयकार पळय सिलेक्ट जाता तो केन्ना वेचो ना, तो खशी गोंयान सर्व करपाक.
This is a fraud being carried out on the people of Goa and the state of Goa. 14 ते 17 ऑगस्टा मजगती पणजी आयनॉक्सात गोंयांतले बऱ्यांतले बरे कोंकणी आनी मराठी मुवीज पळोवपाची संद सिनेमोगींक मेळटली. सिनेमेटोग्राफीचेर प्रात्यक्षिका, सिनेमाळा वयल्या दिग्गजांचे मॅकानिस पॅलेसात जावपी मास्टर क्लासीस हे ह्या फेस्टिवलाचे आकर्षण आशिल्ल्याचे डिलायला लोबन सांगले. आमचे गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल will begin on the 14th. 14th is the opening ceremony and 17th is the closing ceremony. हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक परते उलोव मारता की येयात आनी आमची गोंयची पिक्चरां कोंकणी एज वेल एज मराठी फ्रॉम 2018 till 2023 ही स्क्रीन जातली. सो यू ऑल प्लीज कम and it is free for all the Goans and everyone. You all have to only go on the website www.esg.co.in and register yourself and come. And besides the screening of best of our movies, we are also having amche kitleच goinkar youth, they want to enter into film but they don't know anything about this. So आम्ही कितलीशीच वर्कशॉपां दवरलेली आहा आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या युथा खातीर. आमचो बाब नीलब कौल he is coming on 15th August at 10:30. ताजे मॅकिनेस पॅलेस आमचे आहा थंयसर वर्कशॉप जातले पेंटिंग विथ लायट, या सिनेमाटोग्राफी एज द सोल ऑफ सिनेमा. सो ते जातले आमचो बाब नीलब कौल. He will be coming again on 15th August at 10:30. Everybody who is interested, please come. Secondly, 16th of August, धांक आमचो मास्टर क्लास घेतलो बाब कंवरजीत पेंटल. He is a speaker, veteran actor. He'll be speaking. He'll be taking a master class. सगळे आमच्या गोंयकारांक परते उलोव मारता. That is 16th August 10 o'clock at Mackinac Palace again. मास्टर क्लास घेतलो आमचो बाब पंकज सक्सेना. Understanding the power of cinema through its elements on 16th August 11:30 Mackinac Palace. And again master class by Chita Yagnesh Shetty on 17th August at 10 o'clock Mackinac Palace, Panjim. हे आमच्या वेबसायटीर जितली पिक्चरां स्क्रीन जातली, जितले वर्कशॉप्स आसतले, जितले मास्टर क्लासेस आसतले, जितले इन कन्वर्सेशन आसतले, हे सगळे आमच्या वेबसायटीर आहा. परते आमच्या सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता. प्लीज कम and enjoy the best of Goan movies, which are and support our film fraternity, film actors from 2018 to 2023. 20 फिल्म्स आहा टोटल 20. तितूंतले 8 वर्ल्ड प्रिमियर म्हणजे फर्स्ट टायम प्रिमियर जाता. सो तुमी सगळ्यांनी एक्सपिरियन्स करपाक सगळ्यांक ओपन आहा तुमच्या फोनी रजिस्टर करपाक. रजिस्ट्रेशन आहा चालू. बुर्रा म्हणटा त्या एपार. बुर्रा एपार. ओके. ती कोण कोण येयल्ली आहा सद्या फिल्म स्टार? जवळ 42 लोक आयिल्ले आहा. डायरेक्टर, एक्टर, एक्ट्रेस. महेश मांजरेकर आहा, सुबोध भावे, उपेंद्र लिमये, मृणाल कुलकर्णी, मागीर अजिंक्य देव आहा, रोहिणी हट्टंगडी आहा, सचदेव किरण. 42 टॉप स्टार्स मराठी स्टार्स आनी डायरेक्टर. मोहन आगाशे. मागीर कृतज्ञता पुरस्कारूय दितले आमी डॉक्टर मोहन आगाशे, लायफ टायम अचिवमेंट. मडगांवचे रवींद्र भवन दुरुस्ती खातीर बंद दवरिल्ल्यान सगळ्यो सांस्कृतीक आनी कलात्मक कार्यावळी बंद केल्यात. सरकारान कलाकारांक लुकसाण भरपाय दिवची वा थिएटर बेगोबेग सुरू करचे एल्वीस घुमसान मागला. आता लॉकडाऊन कसले कोविड टायमार लॉकडाऊन आमी पळयल्ले आसा. व्हॉट इज द मिनींग ऑफ लॉकडाऊन. ह्या भागांतले एक प्रिमियर इन्स्टिट्यूशन ते म्हणल्यार रवींद्र भवन. आणि रवींद्र भवन हे ऑडिटोरियम साऊथ डिस्ट्रिक्टाचे म्हणजे संपूर्ण गोंयांत सुद्धा म्हणल्यार आता इज वन ऑफ द बेस्ट इन्स्टिट्यूशन जे लोकां खातीर केल्ले. आणि कोणे केल्ले? सरकारान केल्ले. पूण कोणाच्या पैशांचेर? लोकांच्या पैशांचेर. आमी पळयलां की पयलीं एक प्रिमियर इन्स्टिट्यूशन गोंयांत एकच आसलें म्हणटा तें कला अकादेमी. कला अकादेमीन लॉकडाऊन जालो आनी प्रोलॉंग लॉकडाऊन. आजुनूय
पार्शियल लॉकडाऊन चालूच आसा, कित्याक ज्या पद्दतीन तें फंक्शन जावपाक जाय तें अजून जावना. आनी मजगतीं रवींद्र भवन मडगांवचें हें लॉकडावनान पडल्यार आज 1 म्हयनो जालो. ओके, अजून केन्ना हो लॉकडावन लिफ्ट जातलो ती कोणाक खबर ना. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट लॅक ऑफ ट्रान्सपरन्सी. स्टेक होल्डर कोण? स्टेक होल्डर लोक, मेन स्टेक होल्डर लोक. दुसरे म्हणटा ते कलाकार चडशे जे मेन ऑडिटोरियम यूज करतात, आनी बरेचशे आसतले पोएट आसतले, त्या दुसऱ्या ल्हानशा हॉलान कितलेश्योच ल्हान ल्हान सभा जातात. आनी हे जाता आसतना अजून केन्ना ओपन जातले तें कांय खरें ना. ह्यूज इम्बॅलन्स, हाका लागून खुबशे लोक त्रासान पडल्या. सो आमचो पयलो डिमांड म्हणटा तो, हे तुमच्या जर लक्षात येत बाय नाव यू वूड हॅव प्लॅन्ड द ऑपरेशन ऑफ रिपेअर्स. काय ना, ट्रान्सपरन्सी ना, काय हाचे बद्दल काय इन्फॉर्मेशन ना. यू वूड हॅव प्लॅन्ड सम एक्शन की सम कॉम्पेन्सेशन कॅन बी वर्कड आउट फॉर द अफेक्टेड. व्हडलें काय ना, सेसाच्या टायमार 6,000 काढून दिल्ले तशें एक कॉम्पेन्सेशन स्कीम वर्कआउट करपाक तुमकां कसलेच प्रॉब्लेम ना. पयशे ना, पयशे आसात. हांवें म्हणटा तो इमिजिएटली तुमकां जर हें शक्य ना रिपेअर इन टायम करपाक, कॉम्पेन्सेशन वर्कआउट करपाचें, जांचो लायव्हलीहूड हाचेर अवलंबून आसा तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवप. दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे आमचे लोक, हे आमचे गोंयकार, नाजाल्यार तुमी जाहीर करचें की वी आर एंटी गोवन म्हणून, हो सरकारचो एंटी गोवन म्हणून. ते बेश्टेच असेंब्ली बोर्ड घातले म्हणून काय जावपाचें ना. हांव सांगता, द जेन्युइन नीड ऑफ द पीपल इज, एक तर तुम्ही ट्रान्सपरंटली सांगचें केन्ना ओपन जातले तें, नाजाल्यार ताबडतोब तुम्ही कॉम्पेन्सेशन स्कीम ड्रॉ करचे आनी तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवचें. मोरजे विठ्ठलदास वाड्यावयली बुरशेपणां आनी बेशिस्त थळाव्यांक सतावपाक लागल्या. भायले हॉटेलवाले येवन घाण करतात, ती घाण उक्त्या गटरांतल्यान दर्यांत सोडटात आनी ती घाण आमी गोंयकारांनी खावप. मोरजेकार फुर्योज जाल्यात. आयच्या आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हॉटेलवाल्यांचेर कारवाय करची ताणें मागला. मोरजी विठ्ठलवाड्यार हॉटेलांतले बुरशें उदक उक्त्या गटरांत सांडिल्ल्याचें उक्तेपणान दिश्टी पडटा. हें बुरशें उदक तशेंच फुडें वचोन दर्याक मेळटा. वाटेर कितल्योश्योच कोयराच्यो पोटल्यो उडयल्ल्याच्यो दिश्टी पडटात. तातूंत कितें कितें आसता कोणाक खबर ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कागाळ करूनय तांणी कानार केस ओडल्यात अशें थळावे सांगतात. चेक केले जाल्यार तितून म्हाज्या हिसपान न्हू ते आयदनांचे वेस्ट आसता पळय ते वेस्ट आसा भरलेले, ते चिकल आहा. एक्चुअली हे हॉटेलाचे आमी सगळे एनओसी रिजेक्ट करून तांकां आमी ऑलरेडी डेमोलिशनाची ऑर्डर काडला आमच्या थ्रू. प्रॉब्लेम कितें जाता जाणां, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेल्थ, हांव तेचेर आतां आरोप करूंक सोदता. कारण सरपंचान आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येतात हांगा, आमी खूब फावटी पळयले, येतात आनी वयतात, आनी ही असली घाण तेंच्या फुडल्यान जाता ती कशी परमिशनां दिता म्हाका कांय कळना. कारण जेन्ना असली घाण जेन्ना बिचार हे आतां दर्यांत तुमी पळोवंक शकता तेंच्यांनी खाला उडयला, खालांतून आमच्या आतां नुस्त्याचो सिजन चालू जातलो. सो आमी हे घाणीचें नुस्तें आमी खावप गोंयकारांनी, भायले येतले आनी हॉटेलां चलोवन वयतले. आमी आतां कोणी म्हणटले पंचायतीक दिसना, पंचायतीक दिसता आमी लास्ट टायम तेंची क्लियर केल्लेलें. आतां प्रॉब्लेम कितें आसा जाणा, ही वेस्ट खंयच घेयना, सिवेज प्लांटाचेरूय घेयना. तितून आतां वेस्ट आमच्या गार्बेज सुपरवायझरान जेन्ना फोडून पळयली पळय तेन्ना वेस्ट तितून काळी घस कितें तरी घाणीची वेस्ट आसा. सो हांवें तेंच्या दोनूय मॅनेजरांक सांगलां ते आयच्या आयज क्लियर जावपाक जाय. कारण ते क्लियर जायना ते उदकांतून व्हांवून वयतले. उदक हांव आतांच तुमच्या माध्यमांतून रिक्वेस्ट करता की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान आयच्या आयज येवन हो वेस्टाचो कितें एक्झॅक्ट कितें ते करचें, कारण आमकां ते खबर ना एक्झॅक्ट कितें ते. सो हांव मागता की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान येवचें आनी ते एक्झॅक्ट चॅक करचें, तशेंच तेचेर इन्क्वायरी करची. कारण तो हाडून आपल्या प्रॉपर्टीन डम दवरता बरो आसा, पूण असो डम दवरपाक शकना तो. कित्याक आमी तेजी गार्बेज व्हरतात, गार्बेज जरी आहली कन्स्ट्रक्शन सायटीची कसली गार्बेज आहली व्हरता, हे आमी व्हरोंक शकना, कारण हे सिवेज प्लांटाचेरूय घेयना. सो तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता की आयच्या आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हांगा येवचें आनी ही कसली वेस्ट पळय ती स्वता तेंच्यांनी चॅक करचें आनी तेंचें लायसन जर दिलां तेंच्यांनी जाल्यार ते सस्पेंड करचें. आमी हेल्थाकूय लेटर केल्लें की अशें हे हॉटेलकार हाडटा, हे हॉटेलकारांचेंच काम न्हू, ह्यान कोण लोकल हाडून उडोवचें ना. अशें ही तेची प्रॉपर्टी आहा तेणें उडयला हे, आनी हें दिसता हे प्रायमा फेसियाचो पयल्या दिसता. सो आतांच सरपंचा कडेन सांगला, सरपंचाक सांगला, सेक्रेटरीकूय सांगला, आनी तेचेर हेल्थाक घेवन आनी एफडीएक घेवन प्लस आमचो मांद्रे पीआय आहा पळय ताका हें करून तेचेर कडक कारवाई करपाची अशें सरपंचाक हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आहा आनी सेक्रेटरीकूय रिक्वेस्ट केल्ली आहा. आनी नजरेक हाडले म्हूण, आनी तुका एश्युरन्स करता की हेचेर कारवाई जातली विदीन शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम.
नाजाल्यार जे कोणें केलां तेचें लायसन्स रिवोक करचें पडटलें विथ गिवींग अ प्रायर नोटीस टू हिम. रक्षाबंधन हो एक भावनीक दीस. भयण भावा मदलें नातें प्रतिकात्मक धाग्यान बांदून दवरपी एक जबाबदारीन म्हूण येता. माये मोगाचो हो दीस भावा खातीर आनी भयणुले खातीर. पळया माये सुवाळे. आज रक्षाबंधन. बाजारात साध्या धाग्याच्या राख्या बरोबर लायटीच्यो राखयो आकर्शणाचो विशय जावन रावल्यात. रक्षाबंधनाच्यो कक्षा आयज काळा प्रमाण व्यापक जाल्यात. एका धर्मापुरत्यो मर्यादीत उरल्यो नात. जाती धर्माच्यो वण्टी हुपून त्यो मळबाये कडेन एकरूप जाल्या. जशें की देशाची राखण करपी सैनिकूय अशा वेळार रक्षाबंधन करतात. त्या वेळार धर्मभेद लागना. नदरे मुखार आसता ती फकत भयणुलीची माया आनी तिच्या स्वताची राखण. आमी राखयो दवरलेल्यो आसा सगळ्या तरेच्यो. भुरग्यांच्यो स्पायडरमॅन, बेंटेनाच्यो, सगळे तरेच्यो राखयो, डायमंडाच्यो राखयो आनी बरेच तरेचे आमकां थंयसर भुरगीं गिरायक घालता. आनी ती राखी आसा आनी ती लायटी ताका पेट्टा. ताका लागून भुरगीं अशी स्पायडरमॅनाची जायी म्हणटात, बेंटेनाची जायी म्हणटात. सगळे तरेचे तांकां राखयो आमी हयसर आज मेळवल्यो आसा. बार्देसच्या प्रौदर्या भौशीक आदार संस्थेच्या हाफवे होम असायलम ऑफ म्हापसा बार्देस हे संस्थेंतल्या भावांक राखी बांदपाचो आगळो वेगळो सुवाळो जालो. भयणीन भावाक राखी बांदपाक जाय अशें ना, हें नातेंच वेगळें. हांगा प्रौदर्याचे वतीन जाणट्या बायलांक लेगीत राखयो बांदल्यो आनी मानसीक थाकाय आनी खोशी मेळोवन दिली. रक्षाबंधनचो हो जो सण आसा हो आमी फर्स्ट टायम केला, पण बाकी जे आसा न्ही चवथीक आमी तांकां नेवऱ्यो करता. आमी सगळे स्टाफ मेळून हांगा जशें आमी घरांतलें जें वातावरण तेंच वातावरण हांगा क्रिएट करता. आमी सगळे सण यूज करता आमी हांगा सेलिब्रेट. आनी आतां तांकां अशें दिसूंक जायना की आमकां कोण ना. सो त्या हांकां ते फिलींग जे आसा ते तांकां हें करपा खातीर आमी हे सगळे सण करता. आनी तांकां स्वीट्स बीन म्हणटा न्ही जशें आमी घरा करता पातोळ्यो सगळे आमी तांकां हांगा करून घालता. सो तांकां ते अजिबात फील जायना की आमी हांगा एक्चुअली तशें पळोवंक गेल्यार आमी हांगा हेंचे ते खूब केअर घेता. घरान सुद्दां मनशांक जर इतलें मेळना टायमार जेवण, आमी सुद्दां इतले त्रास करून हांगा येता टिफीन हाडटा, पण आमकां सारकें जेवंक मेळना. पण तेंचे न्हू सगळे टायम टू टायम सगळे आसता आनी तांकां मेडिसीन हे ते सगळे वेवस्थीत आसा. फक्त रक्षाबंधन हो आमी ह्याच वर्सा स्टार्ट केला. कांय भुरग्यांनी विधानसभा संकलनात येवन लोक फुडाऱ्यांकूय राखयो बांदपाची उमेद भागयली. प्रियोळ मतदारसंघातल्या बेतकी खांडोळा पंचायतींतल्या तामसुलीच्या तळयेच्या बांदकामाचें उक्तावण जालें. प्रियोळचो आमदार आनी आदलो मंत्री गोविंद गावडेन उक्तावण केलें. पंचायतीच्या या तामसुलीच्या या भागात या वार्डात आयज सुंदरशी तळी ह्या तळयेचे आतानाच्या समारंभाक आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा. आनी अशा ह्या समारंभाक अशा ह्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर उपस्थित आसा आमचे प्रियो मतदारसंघाचे आमदार तसेच माजी मंत्री आदरणीय श्री गोविंद गावडे सर. त्याचबरोबर या प्रियो मतदारसंघातले वेगवेगळे पंचायतीचे आमचे सगळे सरपंच, तिवरे वरगांव पंचायतीचो सरपंच बाब जयेश नाईक, वेरेवागुर्मेचे सरपंच शोभाताई पेरणी, त्याचबरोबर माझ्या पंचायतीच्यो डेप्युटी सरपंच संजीवनी तळेकर, त्याचबरोबर नीता गावडे, शेखर घाडी, बाकीचे सगळे मार्सेल पंचायतीचे पंच संजीव गुंडेकर, त्याचबरोबर एकनाथ आणि हांगा जमलेले सगळे ह्या वाठारांतले सगळे ग्रामस्थ, आमचे सगळे सपोर्टर्स, तुमकां सगळ्यांक म्हाजो नमस्कार. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक हांव तुमच्या सगळ्यांचे मनपूर्वक स्वागत करता. आणि आमदार ज्यांनी वेळात वेळ काढून जे हांगा येयल्ले आसा त्यांचे हांव मनपूर्वक स्वागत करता. हांव मागता संजीवनी कडेन की सराक पुष्प दिवन तेजें स्वागत करचें. नगरपालिके खातीर उबारिल्ले सरकारी प्रकल्पाच्या इमारतीत आमदाराचें ऑफिस कशें आनी निमंत्रण पत्रिकेत भाजपा मंडळ आमदारांचें नांव आसा, पूण एकाय नगरसेवकाचें वा नगराध्यक्षाचें नांव कित्याक ना? हें कितें प्रकरण? मिशन फॉर लोकलचो मुखेली राजन कोरगांवकारान सरकाराक अडचणीत हाडपाची प्रश्न विचारला. पेडणे नगरपालिकेचे नवे इमारतीचें उक्तावण 11 ऑगस्टाक जावपाचें आसा. निमंत्रण पत्रिका छापल्यात,
तातूंत हेच इमारतीत थळाव्या आमदाराच्या ऑफिसाचें उक्तावण जातलें अशें बरयलां. राजन कोरगांवकारान ताका हरकत घेतल्या. तो विचारता ऑक्शन जावच्या आदीं ऑफिसाक सुवात कशी कितें दिली. आमदाराच्या ऑफिसाच्या उक्तावणाचो सुवाळो फाटीं घेयात ताणें मागला. पेडण्या म्युनिसिपालिटीचें इनॉग्रेशन 11 तारखेक येता त्या सोमारा जाता म्हणून खरें म्हणजे ही आनंदाची गोष्ट आसा. म्युनिसिपालिटी एरियासाठी खरी बरी खबर आसा. पण त्याच्या वांगडा आनी तेंचे इनॉग्रेशन श्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ अँड अर्बन डेव्हलपमेंट फॉरेस्ट अँड TCP बरयला. पण त्याच्या सकयल एक बरयलेलें आसा व्हेरी महत्वाचें म्हणजे श्री प्रवीण आर्लेकर यांच्या ऑफिसाचे ग्रँड इनॉग्रेशन जाता म्हणून. म्हाका एक प्रश्न पडला, ज्या ऑफिसाचें अजून इनॉग्रेशनच जावंक ना. म्युनिसिपालिटी ही पहिली बिल्डींग म्हणजे ही गव्हर्मेंट एक कितें तरी गव्हर्मेंट रिलेटेड आसा. खंय ऑक्शन न जाता कसलेच ऑफिस शॉपाचे डायरेक्टली ह्या आमदाराक कशें कितें दिले गेले, हे कितें चल्लां आनी हे कशें जावं शकता हो प्रश्नचिन्ह आसा. ह्याच्या संदर्भात आमी RTI सुद्दां मागलेले आसा. कितें आसा, केन्ना टेंडरींग आसतलें, कशें कितें तें आमकां काय अजून येवंक ना. पण हे एकदम चुकीची गोष्ट आसा. हे हांव नजरेक हाडून दिता, म्हणजे स्पेशली आज पत्रकार बांधवाच्या तर्फे सगळ्या सरकाराच्या नजरेक हाडून दिता. जे कितें तेंच्यांनी बरयलां, कितें तर श्री प्रवीण आर्लेकर ऑनरेबल MLA ऑफ पेडनेम कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड चेअरमॅन ऑफ GSRDC along with PMC chairman, vice chairman, councillors, sarpanchas, deputy sarpanch, panch members of all village panchayat, BJP mandal and BJP morcha, booth कार्यकर्ता and others. वैशिष्ट्य म्हणजे हे इतले बरयता आसतना जेन्ना म्युनिसिपालिटीचे इनॉग्रेशन जाता तेन्ना खरें म्हणजे चेअरपर्सनाचे नाव आसूंक जाय आसलेलें. थंयसर पंचायतीक बी इन्विटेशन दिता, आय कॅन अंडरस्टँड. इनॉग्रेशन ग्रँड बरयतात. म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग जेंचे खरो अधिकार आसा कावन्सिलराचो, कारण ते कावन्सिलरांनी ती म्युनिसिपालिटी तयार केल्या. तेंचे कोणाचेच नाव ना आनी फक्त ग्रँड ओपनिंग ऑफ द प्रवीण आर्लेकराचे MLAचे ऑफिस. म्हणजे हे कितें चल्लां, हे खंय तरी चुकीचें चल्लां आनी हेचेर खरें म्हणजे CMान लक्ष घालपाची गरज आसा एज अ पालकमंत्री ह्या नात्यान. कित्याक असले जर गोष्टी घडत जाल्यार आनी उरलें कितें. ज्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं डायरेक्टली अलॉटमेंट जाता हे बरोबर आसा. की म्हाका इतलेंय खबर आहा फाटल्या दिसांनी जीत आमचे जे मांद्र्याचे आमदार आसा तेंच्यांनी एका अशेंच गव्हर्मेंट ऑफिसासाठी खंय तरी आपलें ऑफिस दिवचें म्हणून मागलें. तेन्ना सुद्दां गव्हर्मेंट ऑफिसान ताका परमिशन दिवंक ना. तर ह्या ऑफिसान ताका परमिशन कशें दिलें गेलें. ह्यो चीफ ऑफिसर जो आसा ह्यो कितें काम करता. म्हाका वाटतं हयसर कितें तरी गडबडी घोटाळे आसा, तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हे जे इनॉग्रेशन नक्कीच म्युनिसिपालिटीचें जावचें, पण प्रवीण आर्लेकराच्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जावचें न्ही. आनी ताचेर इमिजिएटली एक्शन घेवन इन्क्वायरी काडून कशें कितें अलॉट जालें तें आमच्या सगळ्यांच्या पेडणेकारांच्या नजरेक हाडून दिवपाची खूब गरज आसा. थळाव्याच्या तोंडांतलो घास आडोवपी शापोरा न्हंयतले सेंडबार काडात आनी फुडल्या वर्साची तरी सुतां पुना फुलयात. शापोरकारांनी देव वेताळ आनी गोंय सरकारा कडेन मागलां. देवान सरकाराचें तोंड उक्तें करचें आनी आमचें कल्याण करचें अशें गाराणें नाल्ला पुनवे निमतान ताणें घातल्यात. शेतां भाटां गोंयकारांची पोटां भरतात. नुस्तें जिबेची रूच भागयता. गोंयकारांक तरतरीत करता. गोंय दर्यादेगेरूच वचलां. जे लोक नुस्तें धरून ह्या नुस्तें वेवसाय करून संवसार चलयतात ते दर वर्सा दर्या प्रती आपली कृतज्ञताय उक्तायतात. तो दीस म्हटल्यार नाल्ला पुनाव. शापोरा एक फामाद दर्यादेग. पर्यटकांचे आकर्षण आनी थळाव्या नुस्तें वेवसायिकांचे पोटूय हीच दर्यादेग भरता. शापोरा बोट असोसिएशनान कृतज्ञतायेच्या श्रीफळ म्हणून भांगराचो नाल्ल दर्याक अर्पिलो. त्या वेळार तांणी नुस्तेमारी वेवसायांत येवपी अडचणी मिडिया म्हऱ्यांत मांडल्यो. अशा पद्दती प्रमाणे आमी हर स्वताची पुनाव म्हणून आसतली आमी दर्याक आमचो भांगराचो एक धाकटूल असो आपुरबायचो एक नाल करून सोडटा. तसं आमचे सगळे बोटकार मेळून असं आमचो एक दशरथ दाबोलकर एक आहा, आमचे शेखर दाबोलकर आहा, आमचे सगळे मेंबर आहा आनी हे सगळे मेळून गांवचे लोक हांगा एकठांय जाता आनी ह्या दर्याक आमकां उदीक गावचें आनी ह्या दर्याक आमचें बरें सगळ्याचे व्हडल्याचे धाकट्याचे तें सगळ्याचेच बरें जावचें अशें म्हणून आमी मागता. पूण आमच्या वेळांकार सर आमी सदां आमचो वेताळ बसलेलो फाटल्यान तेजे कडेन मागता. आज वेळांकार आमची एकूच मागणी वेताळा कडेन तरीच
ह्या गव्हर्मेंटा कडेन की हे जे साणबार आहा न्हू ते आमकां उक्ते करून दीत तर जाल्यार आमचे आजून आमच्यो बोटी वचोंक शकता. आज पयशे जाल्यार बोटी 10, 20, 50 बोटी आमच्या फुडल्यान दुखता आनी आमच्या काळजान दुखता. ते आमचे वयर आनी ते आमच्या फुड्यांचे तर सगळे व्हरून ताट व्हरून ते खातात जाल्यार आमी केन्ना जोडटले. आज आमची परिस्थिती कितकी वर्सां आमी मागता कांय जाणा. आतांचे अंदू जी स्वताची बोळा हेच्या पेक्षा व्हडली जावचे फंक्शन म्हणून सगळे सानबार काडचे आनी गव्हर्मेंटान कितें ना कितें एक्शन घेवन हे झेटीचें काम करचें अशें गव्हर्मेंटा कडेन मागोवन पण आतां तरी सारकेंच मागता. कित्याक आमची परिस्थिती पळयात कितें आहा आनी कितें तें सगळें आज आमचे 2 तरी म्हयने आनी बोटी वयर उरतले कारण ह्या सानबाराक लागून. सगळे जोड आमी कशे जोडटले आनी कशे पयशे फारीक करतले. आमकां कितें जाय खुबश्यो फॅसिलिटी आहा पूण आमकां त्यो फॅसिलिटी गावना. आमचे सबसिडी बंद केल्यो आमचे सगळे बंद केले. ह्या दिसान आयच्या दिसान मागता की ते आहा ते आमचे ओपन करून दिवच्यो म्हणून मागता हांव. कित्याक आमची बंद केल्या न्हू तेच्या पयलींची सबसिडी आहा ती ना. प्रॉपर फंडाचे आमचे पयशे आहा ते गावना. कित्याक आमचे संकट येयले आमचे ते पयशे आमकां गावपाचे ते गावना. ते कित्याक लागून दवरल्या ते देवान तरी तेंचे तोंड उक्ते करचे तकलेन घालून आमचे दिवचे आनी आमचे येता ते ह्या वर्साक तरी सगळ्याचे बरें करचें हें हांव मागता. आमकां ज्यो मागता जे आमकां फॅसिलिटी ज्यो सांगता ते आमी पेपर तांकां कव्हर करून दिता. जे कितें आमकां सांगता ते आमी टोटल दिता. डिपार्टमेंटान वच जाल्यार डिपार्टमेंटान आमचें कांयच जायना आनी कित्याक लागून आनी कांय कळना. गव्हर्मेंटाक विचारलो तो म्हणटा डिपार्टमेंटाक विचार तो म्हणटा तेका विचार कोणाक विचारपाचें तेजो मालक कोण तोच कांय कळना. आतां तेंच्यांनी शोध काडूंक जावो कित्याक तो आमी कसले आमची लायसनां कितें कितें दिना. जे सांगता तितके आमी पेमेंट करता आनी आमच्यो ज्यो कित्याक दवरल्या त्यो कळना. बरं आदल्यो तरी आमच्यो त्यो आतां बंद केल्या त्यो इतकें मागता हांव तेजे. आणि इतल्यान आयच्या खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.